बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भुयेतले पसून आमका दिता त्या पदवेदार देवाक शासनाच्या शासनांक वाकाणुया. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र भात चोड करून दिनवासनेचे बोलीन भेटोवन ताका आर्गां दिता. हे दिनवासनेचे वतीन तर त्या बलिदानाचे समारंभणेतली गीतां आनी स्तोत्र पवित्र सभा दिसाच्या दिसा दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरता आनी हे परी आमी ताची निरंतर दिनवासनी करूंक जाय म्हूण शिकयता. तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाकाणुया. आनी जशें आबेलान भुंयेतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भाव भयणींक वांटून दिवंक शिकोया. देव आमच्या बापाता येता त्यो सर्व वस्तू समेस्ताच्या फायद्या खातीर केल्यात. तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर तशेंच करूंक जाय. तर खरेंच देवाक आमी दिनवासुया आनी खेरीत ह्या कणसाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी आमकां ह्या वर्सा भरपूर पिकाळ फावो कर म्हूण एवळा मागण्यांतल्या रितीन आमी मागुया. तर आतां देवाचें उतर आमी चितान आयकुया. दोन दुताच्या इतिहासा वेल्लें वाचप. स्वर्ग आनी संवसार आनी सोमदेर आनी ताचे भितर आसा तितलें रोसलां ते जिव्या देवाशी परतून येयात. आपल्या पिणकांनी आपआपली वाट धरूंक सगळ्या विदेशांक ताणें नेमली. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गार्थान तो पावस धाडटा, काला प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तांकां खुशाल करता. देवाचें उतर हें. आमची कांय मागणी आमी बापाक उबारुया आनी दर एका मागण्या फाटल्या आमचो जबाब जावन दी. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दोयाल दीस घाल सर्वेस पुरा म्हणुया. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दोयाल पोसण आमकां दिलाय. आमचो गांव वारोवन आमी भुंयेंतली एकठांयली हीं फळां आमचे कुडीच्या पोसणाक आनी मनाच्या विकासाक उपकारण. सबाब आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दोयाल दीस घाल सर्वेस पुरा. कारण पवित्र करचे खातीर आमी हाडटांव त्यो वस्तू तुजे पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळां दीक जाय शिकोर. आमचो जबाब आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दोयाल दीस घाल सर्वेस पुरा. सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस भुरग्यांनी भेदभाव नासतना नेती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. सोर दुबळी आनी गरजेवंत भाव भयणां शांतीन आनी स्वस्थायेन जिवन सगळ्या काळजांत तुजी महिमा गावूंक आनी निरंतरीन तुका वाकाणूंक पावूं. आमचो जबाब आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दया दीस घाल सर्वेस पुरा. सर्वेस परा देवा, गोरजे प्रमाणे वारें आनी पावस धाडून तुवें वाडयलेल्या ह्या फळांचेर दोयाळपणी तुज्या आशिर्वादाचो पुस्कळ पावस ओत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदां दिनवासूं. तुजे पोरचेक फावो कर. हे पोरी पिकाळ भुंयचे उत्पन्ते मुखेल्ल्यांक जेवण खांडी आनी गोरेब आनी गोरेजेवंत भाव भयणां तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करूंक हांव क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं.
सवाल था जी मेरा।